तुका राखून आसा म्हजे काळीज तुका आशेता सदांच तुज्या वेंगेंत रावून म्हजे काळीज तुका त्रेता मोगा तूं ये बेगीन मोगा तूं ये लागीं मोगा तूं ये बेगीन मोगा तूं ये लागीं तुका देखलो तो दीस मोगार पडली ती घडी चिन्नान मोनान तुजो उडास येता हर ये वेळी मोगा तुका राखून आसा म्हजे काळीज तुका आशेता सदांच तुज्या वेंगेंत रावून म्हजे काळीज तुका त्रेता तुजो तो हांसो तोंडार सोबता तुका मोगा तुजी ती सोभाय पळोवन विशाल खाला म्हाका मोगा तुका राखून आसा म्हजे काळीज तुका आशेता सदांच तुज्या वेंगेंत रावून म्हजे काळीज तुका त्रेता मोगळा सोनिया आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आज आयरन आपल्या जिणयेचें मुख्य नायट काडूंक रिमा सांगाता काजरी बांदांक एक जावंक मुखार सरला आसतना तुज्या आशिर्वादां बाप्पा पुता आनी पवित्रत्वाचीं आशिर्वादां ताचेर आमी सगळ्यांक मागता ताचें काजरी जिवीत सुख संतोशाचें समाधानाचें समृद्धीचें सोडतोडीचें एकामेकाच्या बांदांत एकवटून मोरा पर्यंत सांगाता आसचें कर म्हणून आमी आज सगळां तुजे लागीं परतून मागता तशेंच हे आयचें हें सगळें कार्य बऱ्या तरान जावंक तुजो आशिर्वाद दी तूं आमच्या सांगाता राव आमच्या मदें राव आनी हें सगळें कार्य तूं सुद्दां सुरू मोदये माये आज आमी तुजी परब आचरता तुका आमी आज तुजे लागीं मागता काना शहरांत लग्ना बसांत तुवें उणें पडून भक्ती कर दिल्लें तशेंच ह्या काजारांत कितेंय उणेंपण आसा तर तूं आज भक्ती करून जेजू लागीं मागून धाड आनी दाराळ बसावां आमच्या ह्या कुटुंबाचेर तूं धाड आनी ह्या जोड्याचेर रिमाचेर आनी आयरनाचेर तुजें दाराळ बसावां धाड म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पळयत जावं तुजे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं प्रमाण वडये कृपेन बरयले तुमी तुजे सांगाता त्या भितर तूं सुदेम आनी सुदेम फळ तुजे खुशीचे दीस बाप्पा आनी पुताक आनी पवित्र एक आमचे बाबा एक नमान बरी एक अनंत बाप्पा आमी भेटयता आमच्या कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर संध्यांक सोनिया ती आज तुजे सशीन आसात तांचे तावन आमी ह्या जोड्याक बेसांवां मागता आनी तशेंच तांकां ससनसो विशय मागता आमचे बाबा सगळींच्या तुजें नांव पळय जावं तुज्या राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान मानवरी कृपेन बरयले तुमी तुजे सांगाता आसल्या भितर तूं सलेम आनी फुडें फळ तुज्या खुशीचे बाप्पा आनी पुता आनी पवित्र
Sasna Suvishi, Shuditanga Yesumiana, त्यांच्या संपत्ती समाधानाची विषय घेऊन देत आमेन. सरल्या बोटाच्या मेंदवाच्या संपत्ती समाधानाचा विषय घेऊन देत आमेन. Tuka Sumia, Tuka Dunia, Tuka Ada Anisasna. Tu emakarus loi tu zomokerja, tu emakarus loi tu sekerja, tu emakarus loi sansukakanjala, dari ham favonen, somya ham favonen, bergantuka sumia. Bergantuka dunia, bergantuka ada anisasna. Mangkat putra sowe, angkat mulia shirvamati urangka. Begitu sejak kebun dalam cinta semangat, Bapa cinta jadi berkat mencari amin. हरसीताव सोम्या तुझे नाव सदैव जाव पोवी जाव तुझे राजेव अर्गा होगलाप स्तुती महिमा सदा गायता हांव कुर्पेशी बोर बोलवो तादा सोम्या मागता Tell me all the things you've done for love, all the things you've done for love. I'll hold tight to keep from cold. Tell you all the things I've done for love, all the things I've done for love. Darling, let's go walking down your favorite city street. Every little moment I feel myself sinking deep. For you, for you, for you. Darling, I'd do anything for you.
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day I swear I need you. With each glance I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Forever and ever for a lifetime. Forever. Forever. My soul found you and fell. घरच्या बावटत्यापासून सर आमच्या मालगड्यापासून तांची बेसां मागणे या कामच्या बातांची पासून मी प्रत्येक तरा मेटोया आमच्या बापा सारखी ज्या तुझ्या नाव पवित्र जा तुझ्या आमकां तुझे सुसर कथा तशी संसारान जा नमान
बरी कुठून भरून राही तुझे सांगत आजकाल तसं जाऊन सदैव पो तुझी गोष्टी आणि मग बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या सस्ताचे विश्व मगड सम्या काजरचो बांध तुवें घडोवन त्या संवसारी तुजे मिसांवाचें काम त्या मनशा करून दिलें आज हांव कडेन येवे एक कुटुंबान जिविताचें काम दिवन काजार बेस तुवें पवित्र केलें आज तुज्या त्यात तुवें रचल्या त्या बेसान ह्या घरचें चेडूं रिमा भितर सरूंक तयार जाता आसतना ताचेर तुजी दारार आशिर्वाद घाल तांच्या जिवितान कितेंच उणेपण जायनाचें ताचे तरान मोग मैपा सोडदो हें सर तांच्या जिवितांत तूं भरपूर तरान दी सदांच तांकां राख आनी सांबाळ मोरये माये काना नागारी त्या काजारीच्या कुटुंबांत कितें उणेपण जालें तें तूं जाणा जालें आनी तांची त्या कुटुंबाची हर एकऱ्यांची कितें गरज आसा तें तुवें तुज्या पुता कडेन मागून दिलें आज आमचे घरचे चेडूं काजारी जिवितान भितर चलता आसतना तांच्या जिवितान कितेंच उणेपण जायनाशें सदांच तूं राख आनी सांबाळ तांचे काजारी जिवीत बऱ्या तरान सोडून वचून तूं तुज्या पुताचो सदांच आदार मागून घे तूं आमच्या कुटुंबाची माय जावन आसा तुका आमी आमची माय म्हणून तुमकां मान करता आनी नामान करता मोगडे माये ह्या नवें कुटुंब बांदून वेच्या आमच्या चेडवाचेर तुज्या दाराळ आशिर्वाद घाल म्हणून तुजे लागीं मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुज्या रात आमकां तुजे चित्र करता तशी संवसारांत जा नामान बरी कृपा करून दे तुमचे संगत आजकाल तसं दोन सदैव पोट गोष्टी जिजो महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या मोगाच्या कुवार संप्राचे सावेरा तू आमच्या कुटुंबाचो बापूय जावन आसा आमच्या फिरगेचो बापूय जावन आसा बुदेन तुका गांव तुका बापूय म्हणून आपयता मोगाड सुम्या तुवें सांप्राचे सावेर आमकां आमचो कुटुंबाचो बापूय जावन दिल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता मोगाड सांप्राचे सावेर आज आमचे घरचे भुरगे ताचे कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडूंक भायर सरता आसतना तुजे दाराळ आशिर्वाद तूं ताचेर घाल सदांच जुजू लागची आशिर्वाद ताका मागून दी म्हूण मागता मोरये मेळच्या मनाक आमी आमचे गीत आमी गावया मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी उलो माता माये आमी तुजी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशीन येता वेगळान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता वेगळान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी उलो माता माये आमी तुजी भुरगी मोगाड पुत्राचो आशीर्वाद दी आमकां बंदुस्ताचे कुरवे आमकां आमच्या जिवा आमच्या सुनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवें आमेन रिमा मुखार देवा बापा नमन तुका देवा पुता नमन तुका पवित्रात्म्या
नमन तुका त्रिएक देवा. तुझ्या मैमेसो परजळ गायतात विस्मिता चंद्र तारांतळ सगळी पृथ्वी तुझ्या मोगाचो रूपकार मुनीस तुझ्या रचनेचो जावना. तुझ्या मना ओढतांत फुलून सोपचे एक फूल म्हज्या मोगाळ उम्यांनी तोवून खुशेन तूं गोदल काळीज मोचे राखता तुका तुजे वेंगेंत लिपय म्हाका तुजे बगार कोणूच ना म्हाका. तूं म्हज्या मना ओढतांत फुलून सोपचे एक फूल म्हज्या मोगाळ उम्यांनी तोवून खुशेन तूं गोदल काळीज मोचे राखता तुका तुजे वेंगेंत लिपय म्हाका तुजे बगार कोणूच ना म्हाका. तुंगो दर्यो मोगाचो उपिवंक सोड गो म्हाका. तुंगो उजवाड सुर्याचो काळोख पयस कर मोगा. तुंगो दर्यो मोगाचो उपिवंक सोड गो म्हाका. तुंगो उजवाड सुर्याचो काळोख पयस कर मोगा. तुंगो परमळ मगऱ्यांचो स्वासांत जिये म्हज्या. तुंगो बडवो देवाचो हात धरून तूं चलय म्हाका. हात धरून तूं चलय म्हाका. तूं म्हज्या मना ओढतांत फुलून सोपचे एक फूल म्हज्या मोगाळ उम्यांनी तोवून खुशेन तूं गोदल काळीज मोचे राखता तुका तुजे वेंगेंत लिपय म्हाका. तुजे बगार कोणूच ना म्हाका. संतोषाच्या आईच्या दिसावरी
जिणेच्या फेस्ता केल्या देवाक आमी हरसिया देवान संवसारा सोबो केलो आपल्या पुताक संवसारी धाडलो मोरये खुशी सपनोनी जालो बापा खालसावन सडबंदा जालो देखून मोरये संगी आमी सरमेल्या देवा करगा बलिदान भेटोया देखून मोरये संगी आमी सरमेल्या बलिदान भेटोया संतोषाच्या आयच्या दिसा मोरयेच्या फेस्ता दिसा बापा पुताक पवित्रत्यान भक्ती वंदिया सर्गोणेच्या इतिहासान चरण दासीच्या जीवन विचित्रत्या केल्या देवाक आमी हरसिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमी नवे वर्स सुरू करता आणि प्रत्येक रान आज 2 कुटुंब हांगासर ह्या युकरिस्ताच्या समोर हांगासर आसा हे नवे कुटुंब बांदून हाडूंक रिमा आनी एरन ह्या लग्ना बेसान एकवट जावच्या ह्या जोड्यांक आमी हांगासर आयती आसा हे लग्ना बेस तांणी स्विकार करच्याक देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे ते मागया एक कुटुंब बांदून हाडूंक त्या सोम्यान बांदून घडले हे साक्रामेंत तांच्या जिवितान सोम्याच्या आशिर्वादान बरें आनी नवे कुटुंब बांदून हाडूंक देवाची विस्नार आशिर्वादां ह्या जोड्याचेर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदाना फावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया सोम्याचे बोगसाणें आमी मागून घेवया हांव पातकी सपदिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायटा दारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हगे सदांच आमकां मोरयेक सगळ्या देवदत्ता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सपदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावों आमेन सोमियाका Papa, Jaya, Glass,
सोमिया देवा देवाचे शेले तो संसाराचे पाप काटाय आमची जागृत तू बापाच्या उच्च बसताय आमचे मागणी मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाको रचतना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. हो आमचो भाव आनी ही आमची भयण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटूंक हांगा आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरून त्याच प्रिती मोगांक सदां साक्षी दिवंक तुका फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवंक आनी तुका सांबाळूंक. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश ताचेर फांकूंक आनी तुजी दया करूंक. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुका दाखोवंक आनी तुका शांती दिवंक. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परसळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सर्व राष्ट्रांत तुजी सोडवून वळखून घे. सातो कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. देवा सर्व जनांगा तुका वागणू. सर्व राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तू तांची रासवडकी न्यायनीती परमाणे करता. देसाभासांच्या लोकांक शाबेतायेन चलयता. सातो कृपाळ देवा
आशीर्वाद आमचेर पडो. सर्व परसां तुका वाकणो सर्वेस पोरा परसा तुका वाकणो. देव आमकां आपलो आशीर्वाद दी आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडो. सातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. सातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडो. दुसरे वसाप सापा उलोवन गलतकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्र काल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदोत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मलो. आनी भुरगे म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडाक गुलाम न्हय बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारीसदारी तूं जालाय. देवाचे उतार हें. देवाची वडुका. आदी म्हाका परत्यान आनी सबार्थरांनी प्रवदे मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयल्लो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयलो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोभवार्थ तो वळू थोडे फरिजेव जेजू सरसी येवन ताका पारखूंच्या इराद्यान असे सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा पासून एका मनशान आपल्या बायलेक सुडयतवे. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभरस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापाय कडेन आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडां तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिनान जावं. देवाचे उतर हे मोगाच्या एरन आणि रिमा, आज तुमच्या जिविताचे एक महान दीस आणि अमर तुमच्या जिवितांत. सांत फ्रांसीस सावेराच्या फिरगजेंत तुम्ही ह्या लग्ना बांदांत एकवटूंक आयतीं जाल्यात. पवित्र सक्रामेंत स्वीकार करूंक पवित्रपणी तुम्ही तयार जाल्यात. आमी थोड्या दिसा आदीं क्रिसमस फेस्त आचरण केलें. क्रिसमस फेस्ताचो विशय मोग. देव म्हळ्यार मोग. प्रमुख विशय देवाचो मोग. ताच्या उपरांत भगवंत कुटुंब आमी ते फेस्त केलें. ताचोय प्रमुख विशय मोग भगवंत कुटुंबांत. 9वें वर्स आज आमी प्रारंभ केला राती. आमी सांगता जमल्या 9व्या वर्सा तयार आयजन आज 9वें वर्स. हे 9वें वर्स
मोरी देवाच्या मातेक समर्पिला. मोरी माय आमकां आवय सारक्या मोगान सांबाळटा. तर तिनूय विशयी ताळ पडटात आनी तुमच्या लग्नाची जिविती मोगाचेर बांदून हाडला. मोग आनी विस्वास एक पूरक. मोग म्हणलो शब्द आज वेगवेगळ्या रितीन व्याख्यान करीत. मोग म्हणलो शब्द एका सिनेमांत एक मनोरंजना बरी एंटरटेनिंग. कॉन्सेप्ट ऑफ लव इज एंटरटेनिंग. दोगां मोग करणारा गुड्यारच्या तकलेर बसून डान्स करचें, दोरयाच्या थडीर वचून डान्स करचें आनी मार्गार डान्स करचें आनी खंय परिसरा मदें डान्स करचें, तें मनोरंजन. तो खरो मोग न्ही, काल्पनीक इमॅजिनरी लव म्हणटात. इमॅजिनरी लव एक. आनी साहित्यांत आमी लिटरेचर वाचता आसतना जायत्या कवींनी मोग म्हणलो वेगवेगळ्या रितीन वर्णन केलां. खवाणां वेगवेगळ्या रितीन बरयल्यांत मोग म्हळ्यार कितें. पूण आमकां क्रिस्ती बोवार्थान जिवतना मोग म्हळ्यार कितें म्हणून आमच्या आवय बापायनी कुटुंबांत मोग म्हळ्यार कितें खरो मोग तांणी शिकयला. आमच्या भावा भयणीचो मोग आमी अणभव केला. आमच्या इश्टांचो मोग आमी अणभव केला. आमच्या सैऱ्या धैर्यांचो मोग आमी अणभव केला. पूण एका दादल्यान आनी स्त्रियेन लग्न संस्कारांत तांचो मोग तो देवाचो मोग तांच्या जिवितांत. देव म्हळ्यार मोग आनी त्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान म्हणटा सा पावल. देवाच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. त्या देखून तुमकां देवानंत सांगत हाडलां ताच्या मोगान. एक मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूं. मोग म्हणल्या शब्दांत सक्कड टापता. काय जाल्यार मोग नांगी उरल्यो संगती पावोवन येतात. ना मन तुका आवयपणा, आवयक मेळटा तसलें भाग दुसरें ना. येदोळ कोणाकच ह्या संवसारांत आयलो ना आवयच्या गर्भातावन जल्म नासतना. आवय तिच्या कुशीन भुरग्याक वोवून घेता, रगत तिचें आटोवन पिवूंक दिता. आवय ती आवय मेळची ना दुसरी, ती सांडून गेल्यार मेळची ना दुसरी ह्या संवसारांत. आवय ती आवय. आवयचो मोग विल रिमेंबर्स देवा दिन ताच्या काव्यानांत ना म्हण तुका आवयपणा म्हणून आवयचो मोग वर्णन करता. एक आवय एक बापय तांच्या मेळींत आमी एक जाल्या म्हणून विल रिमेंबर्स आनी एक गीत घडलें. एका कुशीन आवयक मान करतना आनी एका कुशीन बापायक मान करचें. आमच्या भारतीय संस्कृतींत मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव म्हळ्यार गुरुदेवो भव अशें 3 वर्णन केलां. बापायकी मान दिला, आवयकी मान दिला, शिकोवच्या सर गुरूंक वा शिक्षकांकी मान दिला. भारतीयाच्या संस्कृतींत इक्वल with equal respect is given both father and mother concept. असे मोग आयचे पयलें वचप आमी आयकलें. देव मोइजेक सांगता आरोणा मरिफात तें बेसांव ताच्या परजेक दिवंक. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचतना देवान आपल्या परजेक बेसांव दिलें. देवान अब्रामाक बेसांव दिलें. देवान मोइजेकी आपलें बेसांव दिलें. जाकोबान ताच्या 12 जाणां पुतांक सांगाता हाडन तांकां विशेष रितीन निमाणे घडये बेसांव दिलें. आमकां मलगड्यांनी बेसांव दिवची एक रिवाज आसा. तशेंच देव मोइजे मरिफात मोइजे सांगून आरोणा मरिफात थंयसर परजेक दिवचें बेसांव आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सर्वेस पोर आपले आशिर्वाद परजेक घालूं, आपलो प्रकाश त्या परजेचेर फांको आनी तांकां सर विघ्न आणवरांतार राखूंक तें बेसांव जावं पावलें. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावल नेमलेलो काळ परतस एका स्त्रिये मरिफात क्रिस्त जल्मलो आनी ताच्या मरिफात आमकां तारण लाभलें. एक स्त्री म्हणजे भगवंत हांव वार मरी.
संवसाराचो सोडवंदार एका पातकी स्त्रिये मरीपात येवंक संवसारा साध्य ना. त्या देखून देवान निष्कळंक अंकुवार मरयेक पापा कतावेन अंकुवार मरयेक वेंचलें. ह्या सृश्टींत जल्मल्ल्या तिका तिचे मरीपात सोडवंदार जल्मोवच्या. आनी त्या देखून हो एक व्हरतो मिस्तेर आमी नियाळटा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सिराकाचे ग्रंथ भोव वापरबायन आमकां सांगता एक सुगुणी स्त्री कोणाक मेळत तसलो पती सुभागी. एक विश्वासी पतीन घरकार असो संतोष आनी ताका संतोष आनी समाधान लाभतले. एक बरी स्त्री मोलादीक देणे. त्या देखून एक स्त्री एक घराणें रुपीत करता, सगळे कुटुंब रुपीत करता आपल्या पती संगता मेळून. कुटुंब बरें जावचें. द हँड दॅट रॉक्स द क्रेडल रुल्स द वर्ल्ड. पाळणें दलोवचो हात संवसार चलयता म्हणटा. त्या देखून एक आवय घराणें तें सोबीत करता पती संगता मेळून. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या नव्या वर्साच्या संतोशान आमी आसता आसतना आमी देवाक अर्घां दिवंक फावो. कित्याक लग्न एक पवित्र सक्रामेंत जेजून घडलोलो आनी जेजून आशिर्वादीत केल्लो. त्या देखून लग्न एक पवित्र सक्रामेंत जाल्ल्यान देव टेंपलांत मिसाच्या बलिदाना वेळार याजकांच्या समोर भक्तिकांच्या समोर थंयसर लग्न. ह्या लग्नांत पती पतीन मात्र न्ही जेजू क्रिस्ताचें हजरपण आसा. त्या देखून लग्न सक्रामेंत पवित्र आनी तो पवित्रपणी मोरा पर्यंत सांबाळून. प्रोबेशनरी पिरियड इन मॅरेज दो प्रोबेशनरी पिरियड. वन्स यू आर मॅरीड टाईड द नॉट you are bound to be gathered till you reach your final destiny. You have promises to make and promises to keep. त्या देखून indissoluble bond that are united. Welding the wedding. Welding पळयलां न्ही तुमी? Welding करचे लोंकोड. पूण you are welded in love with God's grace that lasts forever. देवान वेंचून काडलेलीं तुमी. जेजून म्हणलें आपल्या शिसांक, तुमी म्हाका वेंचून काडूं ना, हांवें तुमकां वेंचून काडल्यांत. जर तर तुमी सांगता आज आयल्यात ह्याच फिरगेजींत ल्हान व्हड जाल्लीं तुमी, एकाच वाड्याची की 2 वाड्याची म्हूण म्हाका गुर्तू ना. ल्हान तरां 16 व्हड आसलीं तुमी सांगता मेळटल्यार जावं पुरो. आज ह्या घडये तुमी पती पतीन जावन सक्रामेंत स्विकार करतात. हे दोमसो तुमी फ्रेंड्स जावं पुरो. आनी यू आर नो मोर फ्रेंड्स, यू आर अबाव दॅट. यू आर टुगेदर. वन इन हार्ट अँड वन इन माइंड. हार्ट अँड माइंड. त्या देखून देवान वेंचून काडलेले तुमी देवाक मोगाची. त्या देखून तुमचे तावन तुमकां दिलां आपोवणें लग्ना जिवितात आनी कुटुंबा जिवितात. हे दोमसोर एक एकलीं तुमी पयण करतल्यात. आतां सांगता पयण करतल्यात तुमी. सांगता जेवणा बसतल्यात. सांगता तुमी मागणें करतल्यात. सांगता सूख दूख वांटून घेतल्यात. इल्लें सोडून जावं पुरो जाल्यार इल्लें बगसून आदरसून सुदारसून तुमी वचोंक आसा. त्या देखून बरवशाची यात्रिकान तुमी. आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसा. जुबलेवाचें वर्स संतोशाचें वर्स, रुदान करचें वर्स न्ही, बरवशाचें वर्स. त्या देखून तुमी बागी बरवशाच्या वर्सा लग्ना जिवीत तुमच्या बरवशाचें जावं दी. जेजूचेर तुमचो पातयेनी आनी विस्वास आसूं दी. पापा फ्रांसीस सिनोदा उपरांत अपोस्टॉलीक पत्र अमोरिस लेतिसिये ह्या विशयांत लग्ना जिवीत म्हळ्यार कितें म्हणून सांगता. लग्ना जिवीत वांटून घेवच्यान टापता. वांटून घेवचे पयशे मात्र न्ही, वस्तू मात्र न्ही. मोग, सूख दूख, भोगणां. एका नव्या जिवाक येवकार मागचे. लग्ना जिवीत सफळ जावन भुरगेपणांचे स्विकार करचे. आतांचे दुरादृश्ट म्हळ्यार पोस्टपोनिंग ऑफ चिल्ड्रन. 3 वर्सां 5 वर्सां 6 वर्सां 10 वर्सां भुरग्यांक पोस्टपोन करचें, गळचें, संपादन करचें. टायम उतरलो मागीर भुरगींच नात. दुरादृश्ट. देवान दितना आमी भुरगीं होगडायलीं जाल्यार गेलें. एवढं आसतो वर जे पती पत्नीन भुरगीं बळां देवान दिवचें आमी पोस्टपोन करून करतना मागीर भुरगीं बळां जावंक साध्य ना. बायोलॉजिकल रिजन्स आर ऑल्सो देर. तुमकां कळीत आसा. त्या देखून भुरगीं बळां केदाळय आमी लग्ना जिवितान एका भुरग्याक आमी रिस्ट्रिक्ट करचें न्ही. हांव सांगता, पिडेशिडेंत भुरगीं सरलीं घडितां आसात.
अवघडांनी सरले भुरगीं आसात पूण देर इज नो सबस्टिट्यूट इफ कपल हॅज ओनली वन चायल्ड एवढाच तोरा जायतीं घडितां जाल्यान त्या देखून आमी उडास दवर जाय आमच्या लग्नाच्या जिवितान एक दोगा तिगा म्हणणी भुरगीं कुटुंबाच्या जिवितान असल्यार कुटुंब बॅलन्स जाता म्हणलें उडास दवरा भुरग्यांक एकामेका इमोशनली दे ग्रो स्पिरिच्युअली ऑल्सो दे ग्रो दे नो हाव टू शेअर थिंग्स इन कॉमन हे उडास दवर जाय आज पयशेच सर्वस्व न्ही धनदुर्वेंत सर्वस्व न्ही मोग सर्वस्व म्हणलें उडास दवर जाय लग्न जिवीत संतोषाचे आणि सोबायेचे करचे काम तुमचे सदांच त्या देखून आज जायत्यो संगती सांगीत पूण मोठव्यान तुमकां सांगता एकामेकाची पातये न्ही तुमकां आसूं दी दुबाव नाकात दुसरें लग्न जिवितांत एकामेकांत जबाबदारी समजा तिसरें अंडरस्टँड ईच अदर नोईंग वन सेल्फ अँड नोईंग दी अदर both things are important. The measure in which you know yourself, you also know the other. So the wedding ring reminds the couples of their commitment. ती मुदी बट पळयतना मोग आनी विश्वासपणाचो गुर्तू तुमकां उडास येवन ती डेकोरेशनां केल्ली न्ही मुदी आतां घालून मोग आनी विश्वासपणाचो गुर्तू ती मुदी म्हणलें उडास वचून रिलेशनशीप आनी इंटर रिलेशनशीप संपर्क आणि संबंध आज मोबायलार संपर्क आणि संबंध जिवितांत ती तशेंच जायचे नाजाल्यार नेटवर्क आसना नेटवर्क जिवितांत उपरांत समस्या उपजोवंक कारण दिवचें न्ही एकामेकाक दुबावचेंय न्ही लग्न जिवितांत कुटुंब जिवितांत विश्वासपण आनी कुटुंब जिवीत पवित्र त्या देखून सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत विश्वासी रावतली आनी रावतलो म्हणून तुमी आज भास दितात तें देवान जोडिलां मनशान मोडिनाये तुमच्या जिवितांत तिसऱ्या मनशान मोदे लग्न बांदच्या प्रवेश जावंक ना दादल्यान जावं दी स्त्रियेन जावं दी त्या दळा संबंध तुडता ताळण्यो तेंते सवा दोर्याची लारां थडी कापतले बरी जिवितांत ताळण्यो तेंते सवा येवनूच आसतात पूण तुमी सदांच उडास दवरचें तुमी लग्न जाल्यात आतां आनी जिविताच्या आखरे पर्यंत त्या सोम्याक दिल्लें उतर सोम्या कडेन दिल्लें उतर तुमच्या जिवितांत पाळ एक बगी सुबीत देवबिरांतीचें भक्तीचें आदर्श कुटुंब भाग्यवंत कुटुंबा बरी तुमी रुपीत करा म्हणून आमी आसली सकट तुमच्या बसत मागता आमेन. आतां आमी उबे रावन भावार्थाची उसानी करया. सतमंता देवा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या सरा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्वता आमच्या सम्या सो पवित्र आत्म्यावरी गर्भीस बोलो आमकां आमी थों सनबलो होंसलो ताका कनेको सस्ते ताका पुरसा सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपेलो तो मेल्ले मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यानंतर परतो जिवन जालो सर्गा सोडलो सप्रभुताच्या भक्ताच्या बसला ते जीवांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्त सेवका पातकांच्या बक्षांनी कोडीचे जीवन पावन ससनाचे जिवे आमेन. मोगाच्या आरोन आनी रिमा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार जेजू क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारता. आरोन आनी रिमा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाक सो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां.
वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडून तुमची कुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव ॲरन तुका रिमा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. तुका म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्ल्या त्या ती कबलत सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्वर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. रिमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ॲरन म्हज्या मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विंचलां. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हणून मागता. जवाब: आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. ॲरन आनी रिमा मदलो लग्न बांद थेर जावन दीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घटसाणेन ती सदांच धादोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. ॲरन आनी रिमा सत्याच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळू आनी गुन्हेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पोतिनीचो एकवट क्रिस्ता पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयलां. ॲरन आनी रिमा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक अशा संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या ओकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर
तुजो आशिर्वाद घाल ती सगळीं एकवटून रावूं आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता आमच्या बापा आमकां आय. आमची खासगी ते सावा आमच्या सोमा कडेन आमी दवरया. सरस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करूं पती पतीन एकामेकांत विश्वास सांबाळूं अशें सगळी क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग सोमेस्तांच्या काळजान रास करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सपते दादे बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकडे मिळते आमच्या पवित्र आगावा सरस्वतून आणून घे.
भोव मोगळा बापा, तुवेंच लग्ना बेसांक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मितमे नासलेल्या मोगाचे बलिदान आमी तुका समर्पितांव. आपल्या लग्ना बेसां तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवं. ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं गटाय दी म्हूण आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचे काजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक तुका एका काजाची करून लग्नाचे तुटनासतले गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपौल करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जणवयचे मांडवळ तुजी, कितली विचित कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मायली भुरगीं बरवसाची सुंदर फुलां आमचे पृथ्वेचे. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पतीनेन मळ्ळल्ली पृथ्वेर जेजूचो कुर्मो शिंपडायतली दम्मी शिंवती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुता भक्ता संगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povi, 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 preparam service for tu. Sargani sosa, varla tuja vaivavan. Sargani sosa, varla tuja vaivavan. Un sargin tuga jai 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 jai. Un sargin tuga jai jai jai. Service porace navi, neta taka jai jai. Service porace navi, neta taka jai jai. Un sargin tuga jai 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 jai. Un sargin tuga jai jai jai. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्तें कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bawa tasagot pergatuya. Suni Jesu Milo Jesu Noya Etoro Jesu Noya Etoro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. मेजेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळे बापाक आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव खार मुरये देवाची मेळ सांगती सांजुजे तुजो पोती भगवन दम दुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बराबर सांत फ्रांसीस सवेर हाच्या बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन थेर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त सवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणेचेर आपलो कृपेचो आशिर्वाद दायळपणे घाल म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायल्यान तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हणून सर्वेस्परा बापा लागीं आमी मागुया. देवा, कांयच नासलेले तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय. सगळे सृश्टेचो आराम मांडून हाडतास मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीण दादल्याची. केदेंच वेगळें करूंक जायना तसलें. अशें ती दोगांनय बागार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडूंक नजो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्न सभेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रकाय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटात आनी अशें अरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे केस्तेन वा पुर्तुगालाच्या प्रमाणान
तुवें काडूंक उडोवंक नाय. तर आतां हे तुज्या साकारणेचेर तुजें दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तकांत वाखाणटा त्या अस्त्र्यांची देख घेवन ती सदांच चलोवं. तिचो पती तिचेर आशिर्वाद विश्वास दवरूं तिका तो आपली समासारकी संगातीण आनी आपणा बराबर सस्ताच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्या मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुज्या लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावार्थांत थीर रावूं आनी आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगातींत विश्वासी रावूं. शिव वर्तमानाच्या बळान घट जावं सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं. जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवन फावो आनी शेकी आशेल्ले उतरप्रायेक पावल्या उपरांत भगवानाच्या संगता सस्ताचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता मुळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शादी सनकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काटे आमची ताकद देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटे आमची ताकद ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमचे म्हाका पावना पुढच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. ಸಂಖ್ಯೆ 193 193.
म्हाका स्वाद हांव करता तुका मागना तूं सर्गीचे खाणाचे सर्गी सुखा पावोचे मागना तूं सर्गीचे खाणाचे सर्गी सुखा पावोचे खाणमोगाचे सरभोणीचे जेजू तुका दिवचे पापाच्या कुंवरा जेजू सोप्या मोगाच्या सागोरा दयाळ धन्य पोस्तो काळान तुझ्या सर्गी बियारी बसोया म्हाका स्वागतां करता तुका शेरांत लग्न भोवे केल्या सोन्या अर्गा दिता तुका लग्ना भानांत कोणतेल्या सोड्यात सोन्या आशीर्वादी सदा सुखा दुखा पिडे भलायके विश्वासी राहूच्या माया मोगा आपल्या सगळ्या जिवितांत करपाती सोलच्या काना शेरांत लग्न भोवे केल्या सोन्या अर्गा दिता तुका लग्ना भानांत कोणतेल्या सोड्यात सोन्या आशीर्वादी सदा आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय ॲरन आणि रिमा आमच्या भावा आणि भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासत तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचे बळ आणि जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय आणि एका उंड्यान आणि एका पिवणान दोशी केल्याय तांकां एका मनाची आणि एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं शेवटाच्या आशिर्वादा खातीर आमची तकली बागावया आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं आमेन तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टाची मेळूं तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव आमेन देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक संपडल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्यांचे सर्गार तुमकां इनाम मेळूं आमेन आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सोमेस्तांचेर सपदेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे अडका दात्या आनी स्त्रिये मोदो सांगातांचो देवान पावो केलो एकामेका ताळी दिवचो सैरीक
पर्यंत आनी पाळचो लग्ना संस्कार बोवी सभेन दिलो कुर्बेन तांकां सदां बसो देवान सोडला देव मनशाक पडूंक जायना लग्ना बेसा एक मोठ मोरा पर्यंत Bhagavan Francis Savera, Bhagavan Kusache Kibarwa, Kam Shivavan Chana, Ismana, Imabachi, Pudachaya, Amen. Hey, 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 aha, ha, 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 la, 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 oh, oh, aha, ha, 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 la, la, la. काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफोळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफोळ करून लग्ना काळजान म्हज्या आलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये हांज्या उमाळ्यांची पोतीन जावं तुये वायनानी के कुबान भेटोवन दिला मोगा एक बोट रोचून सांगा दिला अंतरळी सुकण्यांनी गावन बियोला आमच्या लग्ना बांधाक आस्तीर केला